आयज आमी हांगा आरांबोल सकयल्या वाड्यातले लोक सगळे येयल्ले आसात. आमी 31/11 ना 11 आहात 31/11 आमी एक निवेदन दिल्ले DIG, SP आणि DSP की आमच्या हरमलान आणि प्लस आमी ताका एक कटिंग लायल्ले हेराल्डाचेर हें जाल्लें तें कितें घडणूक जाल्या पळय हरमलान ते हेराल्डाचेर येयल्ली ती लावन आमी आतां दिल्यार आतां आमकां कितले 2 म्हयने जाले. 2 म्हयने जाले आमी ताका दिल्लें हें निवेदन. त्या निवेदनाचेर आमी स्पश्ट सांगलेलें की आरांबोलान प्रोसिक्युशन चालू आसा आनी तेचे एजंट आसात ते तांकां सप्लाय करतात ते. आयज आमी राती आमी 3 जाणांक धरले ते आयज प्रोसिक्युशन म्हणून आमच्या फॅमिलीन भितर सरले लोकलांच्या घरान आनी ते विचारूंक लागले. तर आयज 2 म्हयने जाले हो कोणूच तेची दक्कल घेयना. हे कित्याक? हे कांयच सदमना आमकां. हे कित्याक पासत हें जायना ते की इतले दिवन DIGक दिली कॉपी, SPक दिली, DSPक दिली, तर हेचेर इन्क्वायरी कित्याक जायना? आनी काल आमी लोकांनी तांकां धरून दिवन आतां तेंचेर खंयचे ऑफेन्स घातला आनी कितें घातला हें आमकां कांय सांगोंक ना. हो ते खिसर आहात ते आमी नको. गजाल आता ही घडटा पळय न्हू ती पुलिसांच्या कानार हा आसतली गजाल. कित्याक ही आमी हांवेंनूय कितलेच फावटी पुलिसांक सांगल्या गजाल पूण कसलीच एक्शन जायना तेतून. आमकां हें दिसता की पुलिसूय तेतून इन्वॉल्व आहात म्हणून. नाल्यार पुलिसांनी हे 8 दिसां भितर हे कितें ते क्लियर करून उडोवपाचें जर पुलीस तेतून इन्वॉल्व ना जाल्यार. आनी खीं आहात आनी कितें आहा पळय न्हू ते पुलिसांक खबर ना न्हू जाल्यार तेंच्यांनी येवन आमकां आमच्या वाड्यान येवन आमच्या गांवांन सांगपाचें घराघरांनी व्हरून तांकां दाखोवन काडून भायर काडया. आमी करता तुम्ही खाली पोलीस येवन आमच्या बरोबर रावपाचे. आमकां कायदो हातीन घेवंक नाका. जर तुम्ही एक्शन घेतात तेजेर जाल्यार घ्या, ना जाल्यार मागीर आमी कितें करूंक जाय तें आमी करतली. तेन्ना आमकां तुमी आनी मागीर हें करूं नाका. आमी आतां येयलो आमचे मांद्रे पुलीस स्टेशनाक पळयला तांकां कॉपी दिल्या म्हणटकीर ते एक 4 दीस वा 8 दीस थंय पेट्रोलिंगाक आसतले आनी तेचे उपरांत मातशे थोडे दीस जाले म्हणटकीर ते थंड जातले आनी तेन्ना ती परत चालू जातली. कित्याक आमी तांकां हे पयलीं वचोन थंय सायडीर आमी सगल्यांनी तांकां प्रेशर घातलेलो आनी 2-3 दीस ती बंद आसली. परत आतां आसले ते तशेंच परत चालू जाला म्हणटकूच ते आतां तेचेर जाता तितली बेगीन तेंच्यांनी एक्शन घेवची. ना जाल्यार पळय ह्या आदी खूब वर्सां फाटीं वास्को बायना सगळ्यांक खबर आसतली. आख्ख्या गोंयांत तेंचें नांव गाजतालें आनी स्पेशली जेन्ना भुरगीं चेडवां आमच्या सैरिके वयताले कितें हाडटाले तेन्ना आरे खंयचे बायनाचे चेडू बायनाचे चेडू जालें ताका ती बाबडी खेतूनच आसना आसली आमची लोकल. पूण नांव कोणाचे पिड्यार जाताले आमच्या लोकलाचे पिड्यार जाताले. ती कोण धंदो करताले तेंचे जायना आसले. आयज तीच गत आमच्या गांवची अशी जातली. आनी सद्या ते पळय ती करतात ती एक्चुली सगळीं भायली आहात पूण आमच्याच लोकांनी ताका थंय दवरल्यात. पूण सद्या आतां तेंचेरसून ते आमचे लोकलाचेर पावल्ले आहात आनी फाल्यां हेची आनीकय वायट जातली. वर्स जातली परिस्थिती आनी वर्स जातली आनी ती वर्स जावचे पयलीं ताचेर कितें तरी एक्शन जावची. आनी इतलेंच आमी मागता आमच्या पुलिसा कडेन आनी आमच्या सरकारा कडेन तेजेर कितें तरी एक्शन घेवन तेंच्यांनी इतल्यान ते काबार करचें म्हणून.